प्रवेश कीर्तन तुझे कुटुंब एकठांय जाता गिताचो अंक A36 पेज 20 सोगत उबी रावया. Baba आमचो तूं मोगोरता आमचे मोदेचे सुंदरता Devastaku आपले जीवित तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगूत जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगूत जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगूत जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगूत जाता. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. बापाचे आनी पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, मिनिनो जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय कुटुंबांनी आसलोलो मोगाचो थेवो सोडूंक काडूंक आमचे शिराव. स्त्रोतकार अशें म्हणटा, जर तुजें घर सर्वेस्पर देव बांदिना जाल्यार बांदप्यालो वावर फुंकट आनी निर्फळ. जो देव मोग तोच ओरोंक आनी शेवट लोग्नीक कुटुंबीक जिविताचो. लग्न संस्कारतेल्या गो बायलेक देव एकामेकाचो मोग करूंक, मोग घेवंक आनी मोग दिवंक आपोवणें करता. असले मोगाचें जिवीत जियोवंक तांकां लोग्नीक मोगाच्या 4 गुणांची गरज. हो मोग पुरायेन मनशा सोयंबाचो फुली ह्युमन, पूर्णतायेन केल्लो टोटली, मोरो पर्यान विस्वाशीपणाचो फेथफूल आनी फोलवंत फ्रुटफूल. लोग्नीक जिवितांत तशेंच आमी सगल्यांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत असल्या मोगाची साक्षीदारां जावंक ह्या मिसांत कृपा मागुया. प्रितीच्या इश्टानो, आमचे भयणीन आयचो विशय आमच्या कानार सादयलो. कुटुंबांनी आसलोलो मोगाचो तेवो सोदून काडुया. कुटुंबान रावतेली मनशां आमी. मोग आसा आमच्या कुटुंबान, पूण केन्ना केन्नाय ह्या मोगाचेर इल्लोहो गोयरूम पडला. केन्ना केन्नाय मोगाचे सुवातेर बेसार माय भितर सरल्या. म्हज्या कुटुंबान तुज्या कुटुंबान घडलां जाय तो हें. आज जेन्ना आमी हांगा एकठांय जाल्या मिनीन जेजूक मान आमी दिता तेन्ना मागुया. दर एकल्याच्या आमच्या कुटुंबा पसत मागुया. कुटुंबांनी आसात शेपाय शेमाय, कुटुंबांनी आसात आवय बापूय, कुटुंबांनी आसात भुरगीं, कुटुंबांनी आसात दुसरीं. ह्या सगल्या मदें मोगाचे बांदपास अदीक आनी अदीक घट जावं. आनी साबार पावटी घडटाले म्हजे आनी तुजे लागीं मोगाचे बांदपास कुटुंबान घट करूंक. पूण घडये हांव आनी तूं चुकलां, आडशी जाला, बेसार माय दाखयल्या. मोगा सुवातेर हांवें दुस्मानकायेची दुर्गा म्हज्या कुटुंबांतूच बांदल्या. ह्या असल्या आनी दुसऱ्या पातकाचे बोगसणे ह्या वेळार आमी मागुया. आनी म्हणुया, हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध
अमचो अपराध अमचो भोव व्हड अपराध ह्या वसोत बागेवन सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना माग सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Subiaca krótko, Kristaka krótko, Kristaka krótko, Subiaca krótko, Subiaca krótko. Pratuya fourth ward E हातूंत रावतल्या सगल्या कुटुंबा बसत किरीत भशेन ह्या नोवेनाच्या मिसांत मागुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून दादोशी जावं आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासायलोली ह्या संतोसाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक. भाग्यवन चुवांचे पयले चिठी वेलें वाचप. मोज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग म्हणल्यार देव आनी जो कोण मोग कोता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपले एकाच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातून देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. मोज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें सोपुनायक पावला. देवाचें उतोरें. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. सर्वेस्पराक आमकां पावूंक नासलो जाल्यार अशें इस्रायेलान म्हणचें. सर्वेस्पोर आमकां पावूंक नासलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमचे आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकांच जिवींच गिलतले आसले. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. आमी उदकांत बुडून मरतलीं आसल्यां उदकाचो लोट आमकां ओडून व्हरतलो आसलो. तांची भिरांकूळ लारां आमकां गिल्ल्या बोगोर रावची नासलीं. ताच्या गासांतल्यान आमकां वायटायलीं देखून सर्वेस्पराक दिनवासुया. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. शिकाराच्या फासांतलीं सवण्या वरवीं आमी सुटून गेल्या. ताणें फास सोडून उडयलो आनी आमी सुटून मेकलीं जाल्या. जाणें रोचला स्वर्ग आनी संवसार त्याच सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. सोगलीं उबी रावया. So
Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Ulujata sobie, tu drzwi zakraj kłada, tu ci sasna utra, karsa balkung laleta. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्विसपोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोबीत. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावा. हांवें म्हज्यो बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकणे तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, दोबाजीक मिनीन जेजूचे फाम समोर उमल्या उपरांत ह्या दिसांनी नोवेनांतल्यान आमी मिनी जेजूचे पोरबेक तयार जाता आनी आमची ओत्मीक तयारी बरी जावचे खातीर ह्या दिसांनी वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्तेल्या. आयचो विशय वो सगल्यांक आमकां लागू जातलो. कुटुंबांनी आसलोलो मोगाचो तेवो सोदून काडात. कुटुंब जावन आसा बुनियाद समाजाची. कुटुंब जावन आसा बुनियाद आमचे कोलवाचे फिरगोजेची. आता कुटुंबाची बुनियाद कितें काय? कुटुंबाची बुनियाद जावन आसा मोग जो कुटुंबात आसलेल्या वांगड्या मध्ये वसता. आता कोण कोण म्हाका विचार कोत्तलो, फादर आयचो विशय सांगता कुटुंबांनी आसलोलो मोगाचो तेवो, द ट्रेजर ऑफ लव सोदून काडात म्हूण. आमच्या कुटुंबांनी मोग ना काय? दुबाविरेत आहा इश्टानो. कुटुंबांनी मोग हा तो वाडोवंक जाय. हांव सुरवातेक म्हणटालो केन्ना केन्ना ह्या मोगाचेर इल्लो गोयरूम पडला. आमचे संबंद घोव बायलांचे, आमचे संबंद आवय बापायचे भुरग्यांचे, आमचे संबंद शेपाय शेमायचे नातरांचे मातशे गोयरूम पडला, धुल्ल पडला. तो साफ करूंक जाय. आनी हाका लागून आयचो विशय म्हाका आनी तुका एकदम म्हत्वाचो. एक काणी सांगता आयकात. घोडी आयचो नियाळ करूंक फायद्याक पडत. एक वाटसूर पिलग्रीम वेतालो, आपलो प्रवास कोत्तालो आनी आपलो प्रवास कोत्ता कोत्ता तो एका रानांत पावलो. रानांत ताका खूब थान लागली. हेवटेन तेवटेन पळोवंक लागलो उदक खंय मेवतलें काय म्हूण. आनी खंय ताका पयस एक होमटी दिश्टी पडली. ते होमटेचे वाटेन तो चलोन गेलो. होमटे भायल्यान एक जाणटो मनीस 80 वर्सांचो आसलो आनी तो फेवण्यो घालतालो. ही वॉज विस्लिंग आनी ताच्यो फेवण्यो घालप सारके आउट ऑफ ट्यून आसले. आनी हो मनीस, हो तरणाटो वाटसूर ताच्या फुड्यान वेता. उदक जाय आसलें ताका पिवपाक. तो म्हणटा, अंकल काय बरी तूं फेवणी घालताय, म्हाका इल्लें उदक दिवशी. आनी हो जाणटो ताचे वाटेन वळटा आनी म्हणटा, फोकाणां करताय म्हजी तरणाट्या. हांव जाणा ज्यो हांव फेवण्यो घालता त्यो बेसूर माण्यो, तांकां ट्यून बसून ना. पूण तूं जाणाय कित्याक हांव शेवणी घालता पळय ती. आनी ताणें होमटेच्या
उमऱ्या वाटेन आपलो हात दाखयलो आनी थंय एक जाणटी वस्तुरी बसून आसली आनी वो जाणटो मनीस ह्या थोरणाट्या वाटसुराक म्हणटा, ती म्हजी पोतीण, 50 वर्सां वयर जालीं आमी लग्न जाल्यार, आमच्या भुरग्यांक आमी वाडयलीं शिकयलीं, ती आतां आपलो संवसार कोत्तात. गेल्या वर्सा तिच्या दोळ्यांची विस्त गेली आनी ती भिता हांव खूंय वचत म्हूण, म्हाका कितेंय जायत म्हूण. ताका लागून तिका दाखोवपाक हांव सदां काल तिचे बरोबर हा म्हूण हांव ही फेवणी घालतां. गेल्या वर्सा ताणूच घालूंक लागला, मागीर ती ट्युनान आसूं ट्युना भायर आसूं. तो वाटसूर उदक पिवन गेलो, पूण वेता वेता आसतना जिविताक एक मोगाची शिकवण घेवन गेलो. हो तो मोगाचो तेवो इश्टालो जो दर एकल्याच्या आमच्या कुटुंबान आसूंक जाय. ह्या जाणट्या जोड्यान आपल्या जिवितान ओ आपल्या कुटुंबान हो मोगाचो तेवो शेणूंक दिलो ना. आनी जेन्ना हांव म्हणटा हो मोगाचो तेवो घोव बायले सगळे आसूंक जाय, तेच परी आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें आसूंक जाय, शेमाय मदें आनी नातरां मदें आसूंक जाय, घरांत आसलेल्या दुसऱ्या मनशां मदें आसूंक जाय. कित्याक कुटुंबान आसलोलो आनी जियेलोलो मोग आपशीच समाजान पावता, आपशीच फिरगोसीन पावता. आनी आयज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूंक, जायते आमचे क्रिस्ती कुटुंब, तुमच्या कोलवाच्याच गांवचे कितले जाण हो मोगाचो तेवो जियेतात आपल्या जिवितान, हो मोग वाडोवंक प्रयत्न कोत्ता घरांत आसलेल्या मनशां मदें. पूण थोड्या कुटुंबांनी ह्या मोगाचेर धुल्ल पडलेलो आहा. थोड्या कुटुंबांनी ज्यो सोयरीगोती मोगान उजवाडीत जावंक जाय आसल्यो त्यो काळोखान भिरांतेन वालोर ना संबंधाक लागून अविस्वाशीपणाक लागून तुटून पडलेल्यो आहा इश्टानो. ताका लागून आयचो विशय उलो कोत्ता म्हाका आनी तुका. तुजो कुटुंब, तुज्या कुटुंबांत मोग हा तो वाडटा ओ उणो उणो जायत वेता. आयच्या वाचपान या, आयचे पयले वाचप भाग्यवन जुआंव आपले पयले चिटीन म्हणटा, देव म्हळ्यार मोग, जो कोण मोग करिना तो देवाक वळखना. कित्याक म्हणटा काय भाग्यवन जुआंव हे ज्या समुदायाक तो बरयतालो तो एक फुटलोलो समुदाय आसलो. आनी कित्याक फुटलोलो? ही आसली जेजू क्रिस्ताची खरी शिकवण, जी जेजू क्रिस्तान आनी आपोस्लांनी सांबाळून दवरलेली. आतां खोटे शिकोवपी येयलेले आनी ते लोकांक रोंग जेजू बद्दल शिकवण दिताले आनी जायते जाण तांच्या फाटल्यान वेताले आनी जे संबंद मोगाचे तांच्या समुदायांत आसले आतां डिविजन जालेली, आतां वेगळोचार जालोलो, आतां दुस्मानकायो जालेल्यो. दुखान बरोवन भाग्यवन जुआंव आपल्या समुदायाक बरयता आनी म्हणटा, कितें ह्यो दुस्मानकायो? मोग खंय गेलो? जरी तर मोग आमी जियेना जाल्यार आमी एके भाशेन देवाक वळखना. मागीर तो फुडें म्हणटा, कसलो मोग देवान आमचो केलो तसलो मोग, अ सॅक्रिफिशियल लाभ, एक त्याग करतलो मोग, जंय ताणें आपल्या एकल्या पुताक धाडलो. ह्या पुतान म्हज्या आनी तुज्या मोगा खातीर खुर्सार आपल्या बलिदान केलें. आनी लास्टाक भाग्यवन जुआंव आयच्या पयल्या वाचपांत अशें म्हणटालो, आमी देवाक पळोवंक ना, पूण जरी तर म्हज्या मदें तुज्या मदें हे मोगाचे संबंद वचतात, खात्रेन म्हणूं येता देव आमचे मोदेकवत आसा. म्हज्या कुटुंबान तुज्या कुटुंबान हें वाचप आमी आयज घेवन गेल्ले जाल्यार जो मोगाचो तेवो आहा तो अदीक वाडटलो आसलो. धुल्ल लायलो जाल्यार आमी फूक मारून तो धुल्ल पयस काडटले आसल्या इश्टानो. आनी हो भाग्यवन जुआंव न्हू एकूच आपोसल जेजूच्या 12 आपोसलां मदें जाका नॅचरल डेथ आयलें, दुसऱ्यांक सगल्यांक मारतीर कशें मारले आनी जेन्ना तो जाणटो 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 जालोलो तेन्ना ताचो सेरमांव एके लायणीचो आसलो, मोग करात, जे भाशेन जेजून आमचो केलो, मोग करात. आनी कोणें ताका विचारलें, तोच सेरमांव भाग्यवन जुआंव, तोच सेरमांव एवरी दर एक पावटी तोच सेरमांव. तो म्हणटालो, हेज्या किन आनीक व्हडलो सेरमांव खंयचो आहा? आनी हें जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान म्हणटा इश्टानो, जेजू जाणा आपुणान चड वगत आपल्या शिसां बरोबर ना,
म्हाका कुर्सार किडायतले, म्हजो प्राण काडटले, म्हाका एके भाशेन सोयत्यांनी मारतले, कोश्ट वळवळे म्हाका सोंसचे पडटले. आनी तो जाणाय की ह्या टायमार शिसांचो भावार्थ आलतलो. ताका लागून तो म्हणटा म्हज्या मोगांत रावात. जॉन चॅप्टर 15 एक निमाणो संदेश जेजूचो, अ फेअरवेल डिस्कोर्स, निमाणो संदेश दिता आसतना जेजू जाणा तो आपल्याक नेगार वेतलो, तो आपल्याक विकूत दितलो. हे सगळे धांवून वेतले. कोश्टा वेळार हो मोग जो आमी एक फामील कहे जियेलेले ते सगळे विसरतले. ताका लागून जेजू तांकां उगडास कोत्ता, म्हज्या मोगांत रावात. म्हज्या मोगांत रावो ना जाल्यार जो मोग आमचे मोदेकोत हा त्या मोगा प्रमाणे तुमी जियोचे ना. भिरांत येतली, कोण नेगार वेतलो, कोण धांवन वेतलो, कोणाक आपल्याची चिंतून येतले, कोण आपल्या आदल्या कामाक वचूंक सोदतलो. आनी इश्टानो, तूंय जाणा आनी हांवूय जाणा, भायर रावन ताचो मोगाचो शीस आंकवार मारिया आनी थोड्यो वस्तुऱ्यो जेजूच्या कोश्टांच्या वेळार ताच्या मोगांत रावल्यो ना. हिंगा जायती काजारी जोडी आहात, हिंगा जायती काजार जावंक फुडें सोदतेली आहात. ती म्हणटेली म्हाका किरीत भाशेन जायतीं वर्सां काजार जालेलीं. फादर, आमच्या लग्नांत घोव बायलेच्या संबंदांत बरे संबंद सांबाळूंक देवाचें उतर आनी जेजू आहलो. हेका लागून आमी आज बसून हे लोगडीक जिवीत दुसऱ्यांक देख कशी जियोवंक पावल्या. हांवें सुरवातेक तुमकां खबर सांगलेली त्या जाणट्या दादल्याची आनी ताच्या दोळ्याची दिश्ट गेल्ले बायलेची. तुमकां दिसता सुरोपाये भायर, पिराये भायर, भलायके भायर हो मोग जियोंक देवा विरेत जाता म्हूण? केन्नाच ना इश्टानो. तर हें जावन हा म्हत्वाचें. जरी तर हांव म्हज्या कुटुंबान हो मोगाचो तेवो सांबाळूंक सोदतां, वाडोवंक सोदतां, देवाक जेजूक म्हजे बरोबर घेवन तो हांवें करूंक जाय. ताका लागून न्हू आज चारूच धाकटुल्यो वस्तू सांगता. घोडे आयचो विशय जियोंक महा आनी तुका फायद्याक पडत. पयले सुवातेर मोग जरी तर वाडटलो म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबान, रेस्पेद मानान कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक हांवें लेखूंक जाय. वय हांव घोडे सगल्यांकीन बोलवंत जायत फामिलीन, हांव घोडे एकलोच जाय तो जो जोडटा, दुसरी सगलीं म्हजेर घोडे डिपेंडंट हा जायत. हाका लागून दुसऱ्यांक हांवें म्हा जाय तो ही लेखूंक जायना. आतां पळयात, उत्पत्तीच्या पुस्तकान दुसऱ्या आवेस्वरान जेनेसीस चॅप्टर 2 एक काणये रुपान आमकां सांगून दवरलेलें आहा. देवान जेन्ना पळयलो मनीस दादलो एकलो हा पळय तो, तेन्ना ताणें एके वस्तुरेक रचली. खुंयची रचली? ताचे बोरयेची रचली. ताच्या पांयाच्या कुडक्याची रचूंक ना अहें जाल्यार तो तिका मस्तितलो आहलो. ताचे तकलेच्या कुडक्याची रचूंक ना अहें जाल्यार बायल घोडे ताचेर हुकुमशाय चलयतली आसली. खुंयची रचली? कुशीची रचली. फ्रॉम द रीब बाराबोर सांगातान हाताक हात घालून रेस्पेदान बाराबोर चलपाक. इश्टानो, ज्या कुटुंबान रेस्पेद ना न्हू, दुसऱ्यांक मान ना न्हू कुटुंबाच्या वांगड्यांक, तूं भायल्यान आनी कोणाक मान दिवंक पावचो नाय. आनी कोण मनीस मान दिना दुसऱ्यांक, जो आप स्वार्थी, आपुणूच सारकें हा म्हूण ते समजता पळय ते. आतां तुज्या कुटुंबान या म्हज्या कुटुंबांत या जायते फावटी कितें जाता, भुरगो बावडो वाडला, तो तरणाटो जाला, तो फामिलीच्या बरेपणा पासत कितेंय सांगूंक सोदता. कितें सांगता बरे भाशेन ल्हानवीक उतरांनी सांगता. बापूय आवय ताका म्हणटा, तूं कितें जाणाय, कितले पावस गेले तुज्या वयल्यान. फुडाराक आनी तो कितें कंट्रिब्यूट करतलो आपल्या फामिलीच्या बरेपणाक? ओके, तो भुरगो हा, समजायात ताका, पूण ताच्याय तोंडांतल्यान केन्ना माणकुली उतरां येवं येता. केन्ना केन्नाय आवय बापूय भुरग्यांक वाडयता तेन्ना नवीच आवय बापूय ती शेपाय शेमाय केन्नाय कितें सांगता, कित्याक तांकां अनुभव हा भुरग्यांक वाडोवपाक. तूं गी रावा, तूं सांगो नाका या, आमी जाणा भुरग्यांक आमच्या कशी वाडोवपाची जाय. ओय तुमी जाणा, पूण एटलिस्ट तांकां बऱ्या उतरान सांगात. घोडे व्हडल्यान सांगोना हे भाशेन रेस्पेद नाहलेले भाशेन आन्सर दिनाका. घोव बायलांय मदें हो रेस्पेद आसूंक जाय. इश्टानो, रेस्पेद ना न्हू मोग उणो जाता. आनी कसलो धूल पडटा जाणाय आमच्या जिवितांत आसलेल्या संबंदाचेर भिरांतीचो. कित्याक फाल्यां बायलेन सांगलेलें घोवान आयकोंक ना, देंगसो घातलो, सांगो ना न्ही.
घोवान सांगलेले भुरग्यांनी धेंगसो घातलो तो आनी सांगोना भिरांत. तर मोगाचो तेवो वाडचे खातीर भिरांत उत्पन्न जाता आमच्या कुटुंबान आनी भिरांतीन जियेल्लो कुटुंब इश्टानो देवाचे येवजणे प्रमाणे जियोंक पावना. दुसरी वस्त, जेन्ना लग्न जातात तेन्ना मुदी घालता आसतना म्हणटात म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा. विस्वास मोग वाडयता, ट्रस्ट. पूण आयज हांवूय जाणा तूंय जाणा अविस्वाशीपणाक लागून कितले घोराबे तुटून गेल्यात ते. वय अविस्वाशीपणाच्या पातका आड झुजूंक प्रयत्न करुया. पूण जायते फावटी हांव बेश्टोच दुबावता. कोण एक जाणार म्हणटालो आनी सारकें ताचें, जरी तर म्हाका संवय हा दुसऱ्यांच्यो होबरो करपाच्यो, जरी तर जोग जाणा थिंगा रावन उलयता आनी सडनली म्हाका पयलीं म्हाका दिसता त्यो म्हज्यो होबरो करता म्हूण, कित्याक म्हाका तसली संवय हा. आनी जायते फावटी फामिलीच्या संबंदांनी दुबाव उपरासता, कित्याक हांव घोडे उमक्या भाशेच्या पातकांत हा. दुबाव उपरासलो इश्टानो संबंद पिड्डेर. ताका लागून उलोयात एकामेकाकोणे. घोव बायलांनो, शेमाय आनी नातरांनो, भुरग्यांनो, आवय बापायनो उलोयात. जरी तर कोणेय तुमच्या मनान कसले दुबाव घातल्या भाव भयणांनो जाल्यार हे दुबाव मिटोवंक प्रयत्न करात. कित्याक दुबाव वाडटा कसलो धूल मांडटात जाणा तुमी? धूल मांडटा फामिलीच्या संबंदांनी दुस्मानकायेचो. आनी हें तुवें अनुभवलां, हें घोडे हांवें जायत्याच्या जिवितान पळयलां आनी अनुभवलां आसतलें. आनी हें सांगता आसतना एक वस्त सांगूंक सोदता. किरीत भशेन आवय बापायक आनी शेपाय शेमाय पळयात तुमची थोरणाटी वाडटा. तुंय एक पावटी थोरणाटो आसलोय, तुंय एक पावटी थोरणाटे आसले. वाडटा तेन्ना ती मिस्टेक आदारतात. मिस्टेक आदारता म्हूण तांकां सारकी होकमानाची उतरां उडोवन तांकां आनीक केन्ना चान्स दिनासतना रावो नाकात. डिसिजन घेवपाक शिकोयात. तुमी फाटल्यान रावात सावडी कशी, पडोवंक दी. पडटा तेन्ना उठोवंक तुमी तांकां आदार दियात. उगडास करात. तुमची भुरगीं पयलीं पयलीं पावलां मारतालीं चलपाची, केन्नाय आलतालीं हूंय, पूण तुमी आसलीं थिंगा सांबाळपाक. जिवितान आतां वाडल्या ती निर्णय घेवंक सोदता, आपल्याच्या पांयाचेर उबी रावंक सोदता. विल यू नॉट ट्रस्ट देम? जरी तर अविस्वास आमी आमच्या घरांत आसलेल्यांचेर दवरलो जाल्यार हे मोगाचे संबंद घट जातले इश्टानो. आनी एक वस्त तिसरी म्हणटा ती एप्रिशिएट द पीपल इन युअर फॅमिली. आमी मनशां केन्ना केन्नाय एक तोखणायेचें उतर जाय आमकां. घरकार येता, बायलेन आयज फेवरेट डीश रांदल्या बिरयाणी चिकनाची, 5 पावटी घेतली, थँक्यू म्हणून विसरलो. बायल बावडी घरकार आतां दिसपट्टी काम कोत्ता, हार्ड काम कोत्ता, दिसवड्याचें काम कोत्ता. तो येयलो, आरे हें हाडूंक नाय रे, तें हाडूंक नाय रे, केन्ना तरी म्हटलां कितले आमचे पासो त्रास कोत्ता. चेड्याक तुज्या 99.9% मेवली, म्हाका प्रॉब्लम तो 0.1% कित्याक मेळोंक ना पळय तो. त्या भुरग्याची वाखाणणी केल्या. आमी तोखणाय करुया आमच्या घरांत आसलेल्या मनशांची इश्टानो. हे एकदम गरजेचें. कित्याक तोखणाय तूं करिनाय न्हू जाल्यार वालोर उणो जायत वयता. वी टेक द पर्सन फॉर ग्रांटेड आनी मागीर तो मनीस ना जालो म्हणटकूच आमी दुखांच्यो जोरी रडटा. पूण जरी तर हांव आनी तूं म्हज्या आनी तुज्या फामिलीन हो मोगाचो थेवो वाडयतले हांव, लेट अस एप्रिशिएट वन अनादर. ओय दुसऱ्यांक सगल्यांक सांगता, म्हजी आपल्या पुताची व्हडवीक पांय एकलो, पुताकूय केन्नाय सांग. दुसऱ्यांक सगल्यांक सांगता, पूत आपल्या पांयन कितले त्याग केल्या पळय ते, केन्ना पांयकूय डायरेक्ट सांग. लेट अस एप्रिशिएट वन अनादर इन द फॅमिली. आनी शेवटाक न्हू इश्टानो, आमी सॉरी म्हणोंक जाय. आमी सॉरी हें उतर खाडजाचे खोलायेंतल्यान म्हणोंक जाय. जेन्ना आमी सॉरी म्हणटा न्हू कोण आमचेर चुकला वा आमी कोणाचेर चुकल्या जाल्यार आमी समजीकाय दाखयता. पळयात, आयज तुमी म्हणटल्यार जायते भाव घोडे एकामेकाचेर आड आहा. जायत्या सुवातांचेर घोडे आवय बापूय भुरग्यांचेर आड आहा. जायते कोणे घोडे घोव बायलेचेर आड आहा. जायते कोणे घोडे शेपाय शेमाय मदें नातरां मदें पडोना. कित्याक काय? पयलीं
धाकटुली मिस्टेक जालेली तेन्ना सॉरी म्हणोंक ना. मागीर ते मिस्टेकीचेर आनीक मिस्टेकीचो तापो पडलो. ते मिस्टेकीचेर आनी एक आतां ते व्हडले दुरीग जालेले आहा. अजून चान्स आहा. जरी तर आमी सॉरी म्हटलें जाल्यार घोडे बिगडलेले मोगाचे संबंद आमच्या कुटुंबांनी आमी एके भाशेन सुटावे करूं येता वो सारके करूं येता इश्टानो. आतां तुमी चिंता जायती हिंगा घोडे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हा थोड्या तेंपान लग्न जावपाची हा. सपोज डिस्कशन जालें तुज्या मदें आनी तुज्या बॉयफ्रेंडा मदें, तुज्या मदें तुज्या गर्लफ्रेंडा मदें. तुजी मिस्टेक न्हू, तरी आसतना तूं पयली मॅसेज धाडटाय. तुजी मिस्टेक न्हू, तरी आसतना तूं पयलो कॉल कोत्ताय. कित्याक तुका हो संबंद सांबाळूंक जाय मोगाचो. काजार जाल्या उपरांत कित्याक आमी अकाउंट्स दवरता काय? गेले पावटी तेणें सॉरी म्हटलेलें, आतां हे पावटी हांवें सॉरी, गेले पावटी हांवें सॉरी म्हटलेलें, आतां तेणें सॉरी म्हटलां म्हूण. काजार जाल्या उपरांत ओदीक नेटूंक नाका आसले काय मोगान आमच्या कुटुंबांतले संबंद इश्टानो? आमी मिनीन जेजूक मान दिवंक आमी आयल्या हांगा. देवाचो पूत तो, देवाचो पूत जावन जावन नाजारेताक आसतना बागिवोन जुजेक आंकवार मारयेक खालतो जालो. आनी हाका लागून तांचो मोगाचो संबंद, मोगाचो थेबो वाडत वाडत गेलो. आनी आज नाजारेताचो कुटुंब जावन हा देख म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबाक. होच बिरी जेजूस जो खुर्सार उपरांत वाडल्या उपरांत आपलो जीव आमच्या मोगा खातीर दितलो, तो थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा आमच्या कुटुंबांनी जो मोग आसा तो वाडो. जरी तर ह्या मोगाचेर कसलेय तरेचो दुल्लो येयला तो फाफसून उडोवंक, कुशीन काडूंक तूं आमकां शिकय. अशें जावं. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. तुमी म्हजो ताळो आयकतली आनी असो एकूच हिंड जातलो आनी एकूच गवडी. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी लोकनीक जिविताक तयार जातल्या जोडप्यांक जेजू बरे गवड्याची वळख दितना जेजू आनी पवित्र सभे मदें आसलोली सोयरीगतीचो आनी एकचाराचो अणभव दिवंक आनी ह्या अणभवान गिरेस्त जावंक शिकूंक आनी दुबावाच्या पातकान फुटून पडलेल्या गोराब्याक एकूच नीज हिंडाची आनी गवड्याची शिकवण दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. जेजू म्हणटा, म्हजी उतरां तुमचे सवे रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवन आपलें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणें जिवूंक आनी मागण्यांतल्यान देवा ताईं गोड संबोध सांबाळूंक देवाचो सुबाम आशिर्वाद आनी देणी मेळून घेवंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. सोम्याचे शिकवणे प्रमाणें ताच्यो चुकी दाखोवंक आनी ताका बोध दिवन बरे देखीन वयर काडात. सगळ्या क्रिस्ती आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक सोम्याचे शिकवणे प्रमाणें वयर काडटना तांकां बरे भलायकेन सांबाळूंक आनी वेळा वेळा प्रमाणें आपल्या भुरग्यांक बार घेवन देखीन वयर काडूंक बापाचो आदार मागुया.
जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आत्म्याची फळां ही मोग, कुशालकाय, शांती, सोंसणीकाय, मोईपास, बरेपण, कातरी, दुलोबाय आनी आपदुमावणी. हालींच लोक जाल्ल्यांनी आनी लग्नाची तयारी करतल्यांनी नाजारेतच्या गोराब्या पोरी आपलें लग्नीक जिवीत जिवंक आनी जेजूक आपलो मास करून जिविताचे यात्रेंत आत्म्याची फळां घेवन दुसऱ्याक देवीक जिविताची देख आनी नमुने जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. सदपदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या खालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत C30 पेज 41 आमी दुसरो श्लोक गायतले. आशा आमच्या काळजाची तुका सायबा कशी लागली. तुजीच तुज्या मोगाची आमचे भितर आशा वाडली. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. म्हज्या भवा भयणानो, हें मोशें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत घाली वयले आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून देवू. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागतांव तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बासायलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयतांव ती देणी दयालपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलवार तुजी थोर मोहिमा वाकणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolmaraco सर्वेस्पोर tu. Surgani संसार बोलक तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच सुपवीत, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी खरोबर.
आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत पातकांचे बोगसोने मेलच्यार तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें फारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुर्सार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची किरीत भशेन फोर्थ वॉर्ड एन रावतेल्या कुटुंबाची सगळ्या कोलवाच्या फिरगोसकारांची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाचे माये संगती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मदुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा तुजें नांव विसाव तुजें राज तुजी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता आमचो दिसपतो आज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवना वायटांतली पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर
देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली सुवाग सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Christ, Prasad Gita, Zoe Priti Mog Vosta, Kitazo Ang, D47, page 75. Giliam tecida Amka Jesu chamoga Jesu amce dados po Anonani forte po Ektai giliam tecida Jesu chamoga Jesu amce dados po Anongani vorte po Soy pritimo vosta Toi devaci rasa Soy pritimo, tui devaci rasa. Soy pritimo vosta, tui devaci rasa. Soy pritimo, Tui devaci rasa. प्रार्थूया. प्रितीवोन बापा, तुझ्या पुताच्या नावांक मान दिवंक सगल्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें. ह्या तुज्या मोगाची येवजणी पासत
हो दिनवासनेचो योधन समोरमून जेजूच्या नांवांत आटापलोली तुजी सोडवण सगल्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंच नांव विस्वासान उच्चारून स्वर्गार तुका सासनांक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशे बसात. अपुरबायेच्या मुखार बाबा बुण्यानो, मिनिनो जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयच्या दिसा 4th वॉर्ड ए ह्या समुदायाच्या बाबा भयणांनी सोबितायेन हो सेवाधर्म चलून व्हेलो. तांकां आमी शाबासकी पाठोवन देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरोबर आयज आमकां हे नोवेनाची मीस भेटूंक आनी देवाच्या उतराची पोरगोटणी करूंक आदार दिला फादर एडसन फेर्नांडीस, नागवा वेर्ना ह्या फिरगोजीचो पदवीकार आनी राशोल सेमिनारीन शिकयता. जाणवायेन बोल्ला, त्या खातीर ताका आमी शाबासकी पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यांच्या दिसा नोवेनाचो विशय बाग्यो झुजेच्या शेगुणांनी आमची कुटुंबां अमोरीस लेथॅसिया कुटुंब करूंक आमचे शिराव मांडोळ करपी 3rd वॉर्ड बागदे आनी थापे. तर तांणी आतां मीस सोंपल्या उपरांत सेवाधर्मीक रीत चलोवंक मातशें आमी प्रॅक्टीस करूंक रावूंक म्हूण मागता. एक कळोवणी आमच्या कॉन्फ्रात बाबा भयणांक कोणीय नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक सोदता जाल्यार ताणें खंयच्याय नोवेनाच्या मिसांत खंयच्याय वेळांतली जावं तांणी वांटो घेवं येता. सगळीं बी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu ugdas corin saliar tuso. Jesu ugdas corin saliar tuso. Karzak sontos salum bokta kitlo. Punton sacil samen saliar puro. Dados cain virun vechakotmo. Jesu tuja povitnava sarkin. Modur songit goi soruts na gauchin. Volve utol tonat lena gorce, dulopci ton monat na upsoce. प्रार्थुया. प्रीतीच्या बापा जेजूच्या बो पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून दादोशी जावंक आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासायलोली ह्या संवस्थायक संपूर्ण बोरती जोडूंक आमकां पावोय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाल आमचे थंय. Amen.
सोगोट गावया बाळक जेजू गिताचो H2. Jesu mogadamco uswar sorga संसाराचो Soto sama somistaco por solmona no ketraco Sotto sama somistaco por solmona no ketraco Baruch Jesu obrutamco Orto onot serafico Anodanjani podviaco Ukut soglia aquarico Anodanjani podviaco Ukut soglia aquarico